सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकांय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी बनो, बापाक पुताक आत्म्याक वंदन महिमा सासना. वच देव आमकां आमचे बरोबर आसा आनी आमकां सांगात दिता. ह्या देवा बापाक ह्या देण्या पासत दिनवासुया. आनीक आमी एकाच देवाची भुरगीं. आमची पवित्र सभा वेगवेगळ्या भाशेन आमकां आपोवन वेगवेगळ्या गुणां वरवीं ती बांदूंक आमकां देवाचें आपोवणें. हीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता डेलिया वाज हेच्या आत्म्या पासत. तीच परी आयच्या पवित्र मिसान आमी मागता वाडदीस मनयतल्या ग्लेन मारियो नोरोना आनीक सिएना रॉड्रिगीस हांचे पासत. ह्या संवसारा पासत मागुया. जीं पिडेंत आसात, कोविड-19 पिडेंत वळवळटात, तांकांय भलायकी मागुया. मोहिमेबून देवा सर पदवेदार बापा, सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्तान वांटून दिलां त्या प्रमाणें आमच्या मदल्या जण एकल्याक एक्केरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कैद्यांक व्हेले. ताणें मनशांक देणी दिली. तर तो उंच गेलो हाची समजणी कितें? फकत की तो पयलो प्रितुमेच्या खोल जाग्यार देंवलो. सगल्यो वस्तू भरूंक सगल्या स्वर्ग वयर. तो दुसरो न्हंयन बोगोर देंवलोलो तोच. ताणें मनशांक ही देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक सुवर्तमान पुरगोटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार हो. हे ताचे सेवे उद्देशी भोग सोपून जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगलीं भावार्थांत आनी देवाच्या पुताचे वळखीन एक जातोले आनी क्रिस्ताचे बोरतेन
सोपूर मनीस आमी जावंक पावतल्या तेन्ना आनीक धाकटुल्या भुरग्या भाशेन जावची ना आनी फोटकिऱ्या मनशाचे नाडबुद्दीचे शिकोवण्याच्या वाऱ्यान हालची दोलची ना पूण स्वता पोरमणे आनी मोगान जिवन जो आमचें मस्तक त्या क्रिस्ताचे सारके गेसोर सगळ्या वायटांनी आमी वाडत वेतोल्या ताचे वरवीं आख्खे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आपआपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटून दवरतात आनी अशें एक सांदो आपल्या शेवटा प्रमाणे आपआपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची घोटाय वाडयता हे पोरी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदून येता देवाचें उतर देवाचे गोड उपकार. ह्या आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो संतोश बरीत आनंद बरीत सोरेस्पराच्या घरा वचुया. सोरेस्पराच्या घरा वचुया हीं उतरां मोंच्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजाल्या. तुज्या दारवटाचेर आमची पावलां. तुजे भितर रिगले आमचे पांय. आमचो जबाब संतोष बरीत आनंद बरीत सोरेस्पराच्या घरा वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुळां चडून येतात. सोरेस्पराची कुळां तीं. आमचो जबाब संतोष बरीत आनंद बरीत सोरेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गार. सोरेस्पराक जय जय. सोरेस्पर म्हणटा पातक्याचें मरण म्हाका नाका. बोगोर आपलें पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय. सोरेस्पराक जय. सगळें आसूं तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थोड्या गालिलियाकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयल्ल्या त्या बोयलांचें रोगोत एक केलें. ते विशीं थंय आसलोल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी पोर्तिपाल दिवन ताणें म्हणलें अशें तांणी भोगचें पडलें देखून सगळ्या हेरांक गालिलियाकारां परस हे गालिलियाचे मनीस ओदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता हय. हांव तुमकां सांगता तशें न्हय पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. सिलोमाचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जीं 18 जाणां मरून गेलीं तीं जेरुजाल्यांत रावतल्या हेरा सगळ्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता वय. हांव तुमकां सांगता तशें न्हय पूण जिवीत बदली ना जाशात जाल्यार तुमी तशींच मरतल्यात. आनी ताणें ही वोपार सांगली. कोणेकल्यान आपल्या दाकाच्या मोड्यांत एक आंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोडो वस्तल्याक म्हळें पळय आज 3 वर्सां जालीं हांव आंजिराचें फळ सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळना म्हणटच तें कातरून उडय. बेश्टीच स्वाद कित्याक आडायताय. पूण ताणें अशी जाप दिली. दोनिया ताच्या मुदाक आडे काडून ताका हांव सारें घालीसर हेंय वरोस तें आसूं दी. घडये ताका फळ जायत ना तर मागीर कातोर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ही वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो आयचें पयलें वाचप एफेसकारांक बरयल्ली चीट आनीक हे चिटीन बागयोत पावलो पोरजेक उगडास करता खेरीत देण्याचो. आनीक ही देणी आमकां मनशाक वेगवेगळे तरेन देवान दिल्यात. आनीक ही देणी आमी
पवित्र सोबे पासत वापरूंक आमकां देव आपयता. आयच्या शुभ वर्तमानान जिवीत बदलूंक आपयता. जेजू म्हणटा जिवीत बदली ना जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. आनीक एक वोपार घालून जेजू आपल्याक आयकतल्यांक सांगता एका आंजिराच्या झाडाची खबर. ताका आंजिरां मेळ्ळी नात म्हणटून झाड कातरूंक दोनी लायता. पूण ताचो सांबाळ करतलो म्हणटा आनीक थोडोच काळ राव सायबा. ताका आडे काडटा, सारें घालता, उपरांत पडोवया नातोर मागीर खातोर. जेजू सांगूंक सोदता आमकां फावो त्यो सवलती, फावो तो वेळ जिवीत बदलूंक देव दिता. आनी हेच खातीर आमच्या जिवितान भितर सरून आमी पळोवंक गरज म्हाका जिविताच्या बदलणी खंयसर करूंक गरजेची. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आमकां जरी तर देवान ह्या संवसारान दिल्यांत रचल्यांत जाल्यार आमच्या जिवितान आमी फोडां दिवंक आनी आमच्या गुणां वरवीं आमी ती फोडां दिवची अशें भाग्योत पावलू आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां उगडास करता. बेश्टीच सुवात आडोवंक म्हणल्यार आमकां बेश्टोच जल्म दिवंक ना, आमी बेश्टीच पडूंक ना, पूण आमकां ह्या संवसारांत येवंक कारण आसा. देर इज रिजन एंड पर्पज फॉर आवर एग्जिस्टन्स. आमच्या ह्या जिविताच्या देण्याक कितें तरी कारण आसा हें आमी ओळखूंक जाय आनी आमी बेश्टीच हांगासर पडूंक ना. म्हणटूच आमकां दिल्ल्या देण्या वरवीं आमी एकामेका पासत वावरूंक, आमी फोडां दिवंक आमकां देवाचें आपोवणें. असलीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमकां जण एकल्याक मागुया अशें जावं. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पयस सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयल्ल्या ह्या पवित्र गुठां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां.
जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा तीर बरवशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता देखून आतां देवदूत आनी भक्त सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोत तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक खराचें रगत पातकाचें बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुटफोर घटुया जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणाची खाकडूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरचोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धरून दोता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणींत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या तुज्या आसण्या पासत जेजू तुका आमी वाखाणटा. आमकां तूं सांगात करताय. आमकां तूं तुजी कृपा वाणटाय. आमकां तूं राखताय सांबाळटाय. ह्या तुज्या मोगा पासत आमी तुका वाखाणटा जेजू. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्याच मोगा गायोन करता. सगट पिडेस्ता पासत तूं तांकां भलायकी दिताय. आमकां प्रश्नांतली तुवें सोडयल्यान आमकां तुजो सांगात दिताय. ह्याय तुज्या बरेपणा पासत तुका आमी वाखाणटा. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या आयच्या दिसा दर आमच्या भावा भयणांक जी कोण आपलो वाडदीस मनयतात तांचे पासत दिनवासां तुका बापा. ग्लेन मारियो नोरोना, सिएना रोड्रिगीस आनी हेर आमची भावा भयणां जी आपले हेर दीस मनयतात वाडदीस मनयतात तांची पासत तुका वाखाणटा जेजू. आमचे बर्थडेचे पवित्र सभे पासत जेजू बापा तुका आर्गां दिता. ह्या मध्यमा वरवीं जी तुका भेटतात, जी तुका पळयतात, तुका बसतात दर एका भावा भयणा पासत बापा तुका हांव दिनवासता. म्हज्या यादनीकपणाच्या देण्या पासत आमच्या सर्व यादनिकांक
माद्री भयणा पासत जी तुज्या मोड्यांत वावुरतात, तुजें उतर परगटूंक वेगवेगळे तरेन वावुरतात, ह्याय तुज्या सगल्या देण्या पासत दिनवासता तुका. जेजू मोगाळा, आयच्या दिसा तूं आमकां आपयताय आमचें जिवीत बदलूंक तुजी कृपा तूं आमकां दिताय. आमच्या भाव भयणांक सगळ्यांक हे तुजे कृपेन भरताय. ह्या तुज्या सगट देण्या पासत तुका वाखाणटना आमकां तुवें हे पिडेंतली राखली, सांबाळ्ळी, राखताय, सांबाळटाय. आमकां वेगवेगळे पिडेंतली तुवें भायर काडली. ह्याय तुज्या देण्या पासत तुका वाखाणटा. जेजू मोगाळा, हे वेळार तुका उबारता आख्खो संवसार कोविड-19 हे पिडेंत वडवळटलो. आमच्याच बर्देच्या वाठारांतलीं जीं भाव भयणां पिडेंत आसात तांकां जेजू तुजे मुखार उबारता. आमच्या गोंयच्या राज्यांत जीं पिडेस्त आसात तांचेरूय तुजी नदर घाल. आमच्या भारत देशाचेर, अमेरिकेच्या देशाचेर, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, जर्मनी, फ्रांस, UK, स्पेन, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक घाल. आख्खो संवसार जेजू तुज्या उमोडीक रोखतान धुवून काड आनी आमची पिडापेकूय ह्या संवसाराक तुजीच कृपा फांकय. बापा म्हज्या मोगाडा, आमचें जिवीत तुज्याच हातान सोडटा हांव. तुका मानता तिसलेंच कर म्हूण मागता हांव. तुजेरूच आमचो विस्वास ठेवता. बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा म्हज्या मोगाळा, बाबा तुझ्या मोगार देवता, तुजेर पातयून तुझ्या गोपात लिपता. हांव तुजो म्हजो तूं बाप म्हणटा. तुजी वचो बापूय म्हाका मेळना. सोर पदवीदार आनी काकूट सारा देवा,
आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीत कोश्टवतल्या पासत आमी मागूंक तुजे मुखार आसा. ही पिडा निरंतराक येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक तुजो इलाज, पिडा बरी करूंक वावुरतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती आमी मागता जेजू. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवें वखद सोदून काडूंक तुजो उजवाड, आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते संपूर्णायेक पावंक तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां भुकेन आसात, बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडलेलो आसा. असलेय सगळे जेजू दयाळ काळजां उत्पन्न कर, आनी जीं दयाळ जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान कुरपेन भर, सुरक्षीत दवर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो आशिर्वाद दी. आमकांय जेजू सुरक्षीत सांबाळ. आमकांय तुज्या उमळीक रोगतान धुवून काड, आनीक हे वेळार तुज्या आशिर्वादान भर आमकां जेजू. आमेन.